Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. But फाल्यां जर काँग्रेसीक अशें दिसता की आपूण आमकां कोणाची गरजूच ना जाल्यार that is also against public sentiment. हें तांकां खबर आहा की रिजल्ट दिसता आमकां सगळ्यांक. तांचें फावंडेशनूच हाल्लां. फावंडेशन डे कितली सेलिब्रेट केली म्हणून आनी तेन्ना you have to take curative measures. Opposition unity आज शरद पवार उलयता मरे, तो वचून बंगालाक ममता बॅनर्जीक सपोर्ट करूंक शकता, जाल्यार आमी हांगा एक जावंक कित्याक शकना? It has to happen. It is a question of survival for them. ते जर अशेंच आपले करूंक गेले जाल्यार तांकां रिजल्ट मेळोना रे. Existence, it's a question of their existence. एनडीएन भायर सरप जातलें जेन्ना एक एलायन्स गोंयांत तयार जाता की एनडीए म्हणटा तें कांय नाच, उरूंकूच ना. कोयलेशन धर्म बिर्म म्हणटा तो कांय ना. पावर एट एनी कॉस्ट. जी ओपोजिशन स्पेसांतली युनिटी जी आसा ती एक गजाल कळटा की आम आदमी पार्टी तातूंत पार्टिसिपेट जावपाक सोदना. तांकां वोट मारतलो कोण? जो सामको तुमच्या वाठारांनी भरपूर चलता तो म्हळ्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्सांचो. There is a difference between a revolutionary and a mercenary. It's for people to judge. कोण गायडेड मिसायला भशेन वागता आयचे गोंयच्या राजकारणात तें सगळ्यांक खबर आहा. अश्यो बी टीम सी टीम जाल्योय खूब, त्यो ह्या वर्सानूच काबार जावच्यो हें हांव देवा कडेन मागतां. गोवा फॉरवर्ड आयचे दिसाक 12 सीट लडोवपाक तयार आहा. आमचे कडेन 12 बरे कॅन्डिडेट आहात जिखपी. तर हाजो अर्थ असो न्ही की आमी ग्रो करूंक शकना, फुडें वचूंक शकना. फाटीं येवपाक शकतात पॉलिटिकल अंडरस्टँडिंगा खातीर? ना, हांव 4 सीट लडोवन 3 सीट जिखपाचो मनीस. आनी म्हाका जर दिसता आनी म्हाका जर कळ्ळें की म्हजो सीट सारको ना म्हणून जाल्यार हांव तो लडचो ना. की सरकार उलयता आत्मनिर्भर जावपाचें, स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा. हांवें आयकलां की एक फायल मूव जाल्या to facilitate the production cultivation of marijuana in Goa. For very serious allegation. I am saying let the government deny it. हें हेंच तें स्वयंपूर्ण.